काणकोण गालजीबाग आणि आगोंद हे दर्यादेग कासव संवर्धन केंद्र जाला। अंदू कासवांची पिलावळ डबल जाल्या। या दर्यादेगेर जायती उदरगती जायत आसात। थंय कासवाची माहिती दिवपी बोर्डय मारल्यात। पळयात देविदास गांवकाराचो रिपोर्ट। काणकोण तालुक्यांतल्या आगोंद आणि गालजीबाग ह्या दोन बिचांचेर कासव संवर्धन केंद्र म्हणून जेन्ना घोशीत जाले त्या वेळार साकून हांगासर आपल्या पद्धतीन फॉरेस्ट डिपार्टमेंट काम करताले। पूण जेन्ना हांगासर राजेश नायक हो जेन्ना RFO अपॉइंट केलो ताका आनी ताणें जेन्ना हांगासरले सिच्युएशन पळोवन लोकां कडेन रिलेशनशीप आनीक हायर ऑथॉरिटी कडेन आपले ज्या पद्धतीन हेल्प जाय ती जेन्ना मागली आनी त्या पद्धतीन ताका हेल्पूय मेळ्ळी आनी हांगासर लोकांसर जी ताणें रिलेशनशीप बिल्ड करपा खातीर जी एक्टिविटी सुरू केल्यो तातूंत ताका सक्सेसफूल मेळ्ळें आनी आयज गालजीबाग ह्या किनाऱ्याचेर वर्साच्या प्रमाणे ह्या वर्साक जवळ जवळ डब्बल हांगासर इतली ताती कासवांनी घातली। जेन्ना कासवंडी घालता त्या वेळाचेर ती खंयच्या टायमार घातली, ताचो पीट नंबर कितलो, नेस्ताचो नंबर आनी कितली ताती घातली हाचे डिटेल्स ते हांगासर बरोवन दवरतात। जेणे करून एकदां कासवान ताटी घातली की डिटेल्स सगळें मेळटा। फाटल्या एक 14 वर्सांची आमी कासव जे फिमेल रिलीज केल्ले तर ते ह्याच बिचीक एट्रॅक्ट जाल्ले अशें समजोवपाक जाय आमी, म्हणून ते एक एट्रॅक्ट जाले अशें समजयात। आनी दुसरें म्हणजे आमचे एक्टिविटीज आहा, आमचे जे पेट्रोलिंग आहा डे एंड नायट 24/7 आमचे पेट्रोलिंग आहा आनी विथ इंटरेस्टेड पेट्रोलिंग करता आमी। तशेंच आमकां लोकल कम्युनिटी फिशरमॅन हेल्प करता, तशेंच ट्युरिस्ट विजीट करता तेवूय हेल्प करता, तशेंच आमचे तुमचे सगळे मिडिया आहा तेवूय आमकां हेल्प करता। आनी मेन म्हटल्यार खंयचे एक सक्सेस जावपाक मेन म्हणजे एक ते टिमीचो कॅप्टन जबाबदार आसा। तितून आमचो डेप्युटी कन्झर्वेटर ऑफ फॉरेस्ट अनिकेत नायक सर आनी एसिस्टंट कन्झर्वेटर ऑफ फॉरेस्ट सालेलकर सर हेंच्यांनी आमकां भरपूर हेल्प केल्या। ते डेली म्हाजे कडेन अपडेट घेताले, जावं आज कितें जालें, फाल्यां कितें जालें, कितें त्रास आहा, जर आमकां कितें जाय जाल्यार ते इमिडिएट आमकां हेल्प करताले, जावं हाडून ते आमकां हे मशिनरी जावं आमकां ते इन्स्ट्रुमेंट पावयताले, जेणे करून आमकां सगळ्यांचो टिमीचो आमचो इंट्रस्ट आसलो, तेणे करून हे आमकां कासव जी तांती आहा ती वाडल्या अशें दिसता। गोवा 365 खातीर देविदास गांवकार, गौतमी गांवकार आनी वैष्णवी साळगांवकार।